The Bali Ardnam Panchayat held its Gram Sabha today, wherein various issues such as water, roads and sewage lines among other issues were discussed. What was of concern, however, was the low number of members present for the meeting. Village Sarpanch Govind Fardesai shares more details. Watch. आज ग्राम सभेक 17 आम्ही प्रपोजल रेजोल्यूशन पास केले ग्राम सभेक ते जे पे जायका पाइपलाइन हा 66 crores पासून केपी कॉन्स्टिट्युएन्सी पास जाल्ले ते जायका पाइपलाइन एसटी फंडांतल्यान पास जाल्ले 8 वर्स पयलीं तेतूंतले शॉर्टेज ऑफ वॉटर जाता प्रेशर सारको आसना तेन्ना ते ग्रामस्थांनी रेजोल्यूशन घेतला की मेंटेनन्स टँक बांदच्यो प्रॉपर सुइटेबल वॉटर लोकांक मेळचे केन्ना केन्ना 4 वरां 8 वरां शॉर्टेज जाता 24 hours लोकांक मेळचे असो ग्रामस्थाचो डिमांड आसा हे रेजोल्यूशन पास केला. आनी रोडाचे कितें जालें काम सारकें करना जाल्यार टेंडर बी जे टेंडर केल्ले ते अपग्रेडेशन ऑफ पाथवे अशें करून डिफरंट टेंडर आमी फ्लोट केले 1 वर्सा तेतूंतले 8 कामां ऑलरेडी जाले कडेन आसा ते ग्रामस्थान मागला ते कामां क्वॉलिटी सिमेंट यूज करचे क्वॉलिटी कंट्रोल तेजे करचो सरपंचान आनी टेक्निकल जो इंजिनियर आहा तेजे देखरेख करची आनी तांकां इन्स्ट्रक्शन दिवचे की कामां बरी क्वॉलिटी तुमी मेंटेन करची म्हणून. आमचे ग्रामसभेत लोक खूब कमी उरता कितें दिसता तुका? ग्रामसभेत लोक कमी उरता सकाळी क्लायमेट सारकें नासले कारणान आनीक ग्रामसभेत 50-60 लोक पयलीं जाताले आज ह्या ग्रामसभेत काही प्रमाणात कमी झाले हांव मानता. Members on the other hand alleged several irregularities occurring in the village. थोडा विषय आपलो टेंडर ऑलरेडी गव्हर्नमेंट टोरंटो हितून भितर आसा ते करता आनी गव्हर्नमेंटाचे सगळे पयशे युटिलायज करून सगळे घोटाळा आसा 20 लाखांचो घोटाळा फ्रॉड आसा 40 लाखां तेमी काम काडले आसा तेन्ना तेतून भितर 20 लाखां सामको अपराधपर आसा तेन्ना ऑपोजिशन लिडर युरिया आलेमान आनी आयटान देकोस्तान हेंचेर एक एक्शन घेवचें आनी तेणी लक्ष घालपाची गरज आसा. कित्याचेर घोटाळे जाले कडेन आसता जेन्ना हे आमगे थिंगा 4 काम आसा तेजेर तेमी ओल्ड फायल ही लावपा जाय रिपेर म्हणटा आसतना ओल्ड फायल लावपा जाय रिकन्स्ट्रक्शन जाल्यार तेमी ती रिपेर ती लायला ना आनी ते न्यू कन्स्ट्रक्शन ते रिपेर म्हणटात तेन्ना तेजेर व्हिडिओन बी एक्शन घेवचें आनी इंजिनियराक बी एक्शन घेवपाची गरज आसा. तुजें नांव कितें? महेश पेडे. उदक ही जाय आनी हे फुडें नळा उदक बी दिसना ते पावसा अशें म्हणून ह्यो ज्यो बिल्डींग कन्स्ट्रक्शन जाताय पळय न्हू स्वतालें उदक खावपा पडटलें मान्य न्हू तुमकां आनी तें उदक बरें मेळटलें जें आमगे मेळटें अजुनूय तरी आमकां कांय इंडस्ट्री लागना ना कांय उदक आमगे थळा लागून आमी स्वता बाय म्हाजें स्वता बाय हांव तेतून येना पूण हांव सांगतलें तुमकां एक कितें इतली काम कराय आमी इतला एडवान्स बांय बी आमकां मारपाक गरज कित्याक पडली तुमी नाका तेका हें दिवपाक लागले बिल्डींग बांदपाक तुमी ते ना तुमी आपलो पायप चेंज केन्ना जातले तुमचो हें जसो मनीस हें जाता तशें तुवें सांगलें फर्स्ट मिटिंगेर तें वाडपा जाय तेजी कॅपसिटी काकी सारकी मरे तशें एक टँक जाता तशें आर्टिफिशियल लोकांक पावना एक टँक जाय न्हू आमकां फाल्यां 2 दीस पयलीं पायप पडल्यार तें तुवें डिमांड करपाक जालो तूं जसो प्रोजेक्शन करता तसो तूं प्रोजेक्शन वाडय मरे हांव तें सांगता. Ramesh Naik Raut, Subhashish Govekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365.